Alongside civil supply sample भी घेऊन civil supply WID आणि FIR, so strict action has to be taken against all this. They have to be penalized and they have to be कित्याक ये माफिया झाले आज. ये जे थोडे इंडस्ट्रियलिस्ट आहे they are mafia. 65 tankers, I think so, have been filled and taken. It was 95% water and 5% petroleum product. But where has it been disposed? That is more dangerous. Because that will contaminate. No. They are taken in the company. आसतलो लिंक काढून मुख्यमंत्र्यान स्पष्ट येवचे पहिले की हातून अडाणीचो हात आसा काय ना तो पहिले ते क्लियर करचे. तुमका खबर हा लोकल पुलिस आर अंडर प्रेशर. तो चोरांक ते सल्यूट मारता आणि कितें उरला. सो दॅट्स वाय सीबीआय हॅज टू कम. दूध का दूध पाणी का पाणी. आणि बायन कंटेमिनेशन आसा फॅमिली हांगा आसा ती सांगू शकता वॉट यू सी वो इश्यू केल्ले 10 दीस जाले चालू हा. आणि काल जेन्ना आमी हांगा आमच्या मिटिंगेक आयिल्ले सो थंय हो प्रश्न आयलो आणि वी डिसायडेड दॅट वी वील कम एंड हॅव अ लूक. आवर लीडर ऑफ ऑपोजिशन हॅज ऑलरेडी रिएक्टेड ऑन दीस इश्यू. बट हो इश्यूर खूब गंभीर हा. जेन्ना आमी आतां हांगा सायटीर आयले तेन्ना आमचे वडील भाव ह्या गांवचे जे हांगा रावतात पळय कळून आयलें की सप्टेंबरांतल्यान जेन्ना पावस पडटालो तेन्नातल्यान तो म्हणटा बारीक वास येतालो. आणि ताज्या उपरांत समवेर इन ऑक्टोबर ही कंप्लेंट ऑफ ब्लड इन हिज युरीन एंड ही वॉज एडमिटेड इन द हॉस्पिटल. नाव ब्लड कमिंग इन युरीन इज एन व्हेरी serious offense. I mean serious thing. I think the health minister and the chief minister of the state has to immediately act on this. Because हे केन्नाच्यान आणि द प्रॉब्लम इज त्या बांयचें तें उदक पिता आतां आमकां कळून आयलें खाता. सो ते कितलो तेंप जालो तें उदकान तें पेट्रोल आसा पेट्रोलियम मिक्सचर हें कोणाक खबर ना. आनी आतां कळून आयलें की ZIO पळय पावसा पयलीं खंय चालू जाल्लें आनी आतां ZIOलाचे जे हांगा अधिकारी आसा तांकां हें खबर सुद्दां ना की तांकां बाबड्यांक हॉस्पिटलान एडमीट केल्लें. सो आय थिंक आय डोंट नो वाय द गव्हर्मेंट इज नॉट एक्टींग. म्हाका अशें कळून आयलां की सिवील सप्लाय डिपार्टमेंटान आज सांजची खंय मिटींग घेतल्या with all the dealers and all. So what is happening? Where the chief minister, where the health minister are they? नाका ते बारीक गरिबांक तुम्ही वचून हॉटेलां आनी हांचे लॉक मारता मरे. FDA खंय हा? दिस इज अ सिरियस क्वेश्चन ऑफ ह्युमन सेफ्टी. आज पेट्रोल आतां when we spoke to the officers here, now the problem is the pipeline is about 600 meters from this location. तो सांगता की 22 तारखेक लास्ट ताजी वेसल हांगा डिस्चार्ज जाला. आज 6 तारीख जाली म्हणजे ऑलमोस्ट 14 दीस जाले लास्ट डिस्चार्ज जावन. अजूनही त्या बायन हांगा पेट्रोल आयिल्लें आहा. म्हणजे हाजो अर्थ कितें की संपूर्ण सरावंडींग एरियेन हें पिल्फ्रेज जावन भितर गेलां. अँड दीस इज नॉट ऑफ दीस वेसल. इट कॅनॉट बी. ताका जेन्ना आमी विचारलें तो सांगता ताचे टॉलरन्स इज 0.3% ऑफ द डिस्चार्ज. म्हणजे तुका डिस्चार्ज एट पोर्ट एंड एट टँक इज 0.3% म्हणतो. पूण 600 मिटराचेर जर तर आज पेट्रोल जर व्हांवन आय मीन सिपेज जावन येला. दीस इज अ प्रोसेस वीच इज गोईंग ऑन फॉर इयर्स हाजो अर्थ. आनी म्हाका एक समजना की तांकां जेन्ना वेसल येता
डॉक जाली जेन्ना ती मिटर्ड आसता ते इट इज दॅट क्वॉन्टिटी इज मिटर्ड. सो बाबा कितली वेसलान आयली आनी कितली पावली हाचे ऑडिट ते करना एवरी इयर. इफ देर इज अ सिपेज दे शूड गेट अ डिफरन्स इन क्वॉन्टिटी व्हेरी सिंपल. आणि समज जर क्वॉन्टिटी डिफरन्स आसा जाल्यार हू इज बेरिंग दॅट कॉस्ट. दॅट 0.3% आय एम टेलिंग टू द गव्हर्नमेंट अँड इट इज नॉट 0.3%. हे चोरता आसतले खंय तरी वाटेर. 0.3% जाल्यार ते बायन पावपाक शकना 600 मिटराचेर. नाव यू डोंट नो वेदर दीस हॅज गॉन इन टू द एंटायर फिल्ड्स एंटायर एग्रीकल्चर एरिया. म्हाका दिसता हातून ह्या केंद्र सरकाराचो हात आसा. म्हजो आरोप आसा हाचेर आनी म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यांनी केस काडून CBIक दिवपाक जाय. कारण इतलेंच की अडानी पोर्ट्स अँड स्पेशल इकॉनॉमिक झोन लिमिटेड कंपनीन हांचे जवळपास 49.38% स्टेक घेतिल्ल्या. हाचेर सरकारान पयलीं येवचें क्लियर की अडानीचो हातून शेअर आसा काय ना तो. काय आनी एक वो जुमला की खंय तरी तांणी पंक्चर केला आनी थंयच्यान चोरता काय. कोळशाचेर कशें चोरले तें पळयलां. सो म्हाका दिसता दीस इज अ सिरियस इश्यू. दीस इज अ सिरियस इश्यू इन द हेल्थ ऑफ द पीपल ऑफ गोवा. आनी मुख्यमंत्र्यान पयलीं हाचेर स्पश्ट येवचें. स्वामीनाथन राजारामन गणेशन हो कोण. हो त्या कंपनीचो डायरेक्टर हा आणि दी इज अ डायरेक्टर इन अडानी ग्रुप ऑफ कंपनीज. सो दिस इज आय थिंक अ डायरेक्ट लिंक विथ अडानी. सो केंद्र सरकारा वयल्यान तुका डायरेक्शनां येता. आय थिंक ताबडतोब हाचेर इन्क्वायरी जावपाक जाय आनी हेज्या फाटल्यान कोणाचे हात आसा हे खंयच्यान चोरता आनी खंयच्यान लीक जाता म्हाका दिसता हें भायर येवपाक जाय. Very serious issue, and I say that Mormugaon Taluka is on a ticking bomb. आमी जेन्ना जेन्ना हो प्रश्न this relates to also to the disaster management. It is a sorry state of affairs. जे disaster management जे आमी जेन्ना विधानसभेन मांडलोलें बाबा कसले इक्विपमेंट तुका हागा म्हूण तेन्ना त्या वेळार they give us an answer that they are dependent on Mormugaon Port Trust, on the Indian Navy, on the Indian Coast Guard, Goa Shipyard. This is all within 5 kilometers jurisdiction. And this disaster, when the airport is close by, when there are petrol tanks here, basically the Goa government is helpless. Tenga hogot event korpak jay. Event management sarkar. Tomorrow, if there is a big disaster here, what is the preparedness of the government? They are careless. कोण गेलना. बारीक जनतेचो प्रश्न हे सुटावे करपाक तांकां कोण गेलना. आतां जवळ जवळ 10 दीस जाले. This was highlighted. What is the attitude? Where is the leakage? Have they found the leakage? And जे हिंगा लोकांक जे त्रास जाले जावं damage that has been hammered to the fields, paddy fields, groundwater, who is going to take responsibility? It is sorry to hear that our senior citizens are, having to drink water with petrol and all these chemicals. He was even admitted in the hospital and the government is not worried. To protect these crony capitalists, आमी बोवाड माताय की बाबा हो अदानीचो सरकार आनी हे सगळे एप जे आहे हे कोमिनात जावन आज गोंय काबार करपाक मुखार सरलाय म्हणून. सो दिस इज अ क्लियर लिंक. जी स्पिलेज जाल्या दिस गव्हर्मेंट इज नॉट बॉदर्ड. इट्स जे आमचे प्रेसिडेंट टेक्निकली ही हॅज टोल्ड ऑल दॅट इट इज नॉट समवन्स वेस्टेड इंटरेस्ट इज दे आनी हे कारणीभूत जावपाक सरकार कोमिनात आहा. हे कोमिनात जायन हे जाता बारीक लोकांचे पोण गेलना. सो वी इमिजिएटली रिक्वेस्ट दी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर that you call an committee with all the stakeholders immediately. Stop playing with the lives of the people. ये innocent लोक आज तांकां खबर ना. And this is a ticking bomb. आनी थोडेशे जे इव्हेंटाचे पयशे मोठे ते you have to spend on gadgets relating to this disaster management. Sir, in the past, police NAFTA ekdam leakage on that, log merele. So, you think that was an eye opener for the government to already? 100%. It was an eye opener. They had to prepare themselves. It is, if you look at the replies, what do they have? What equipment they have? The reply, they say they are dependent on Goa Shipyard. They are dependent on the Indian Navy and the Indian Coast Guard. They don't have any equipment. So they want a disaster. So disaster management squad itself is a disaster.
They are not going to learn from their mistakes. They want these disasters to happen. of opposition सांगला there are many stakeholders. आता disaster management which is under the collector of South Goa, they have failed. Now WRD which is supposed to look into the wells and streams, they have failed. Pollution Control Board, very important agency which gives consent to operate. Jenna हे झाले, they should have withdrawn the consent to operate. Simple. They have not withdrawn the consent to operate. So all these agencies have failed, and I feel somewhere government and ministers are involved. कित्याक आमकां जी खबर मेवल्या हांगा पिलफरेज जाताले टँकरांनी भरून रातचे विकताले म्हूण हाचेर सीबीआय इन्क्वायरी जावपाची. सगळे सांपडटले, मिनिस्टर एमएलए कोण इन्वॉल्व आसा सगळे सांपडटले. So you're demanding a CBI inquiry in this? येस जावपाकूच जाय मरे हातून